गाडी एक रावच्या पडटा पळय इस्कॉनांतल्यान येयला आनी गाडी एक रावले गाडी एक घेतली शेत्री कित्याक घेतली ही चौथी शेत्री एक बसीन चडटा आसतना दांडोच अर्दो सुटून भायर पडलो शेत्रयेचो 2 शेत्रयांची सरयो हे स्प्रिंग हेच्या कडल्यानूच भायर सरलेले आसा मुठी कडल्यानूच आनी आतां ही चौथी शेत्रेक लागून मुद्दाम येवचें पडलें म्हाका नाजाल्यार येवचें नासलें हांव आनी आज हे न्ही एकादस दोनी म्हटल्यार कामां जातली गाडी एक रावले बस तुका दाखयता